म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, भुरगीं आमकां देवान दिल्लें वर्तें देणें. तांचो जीव राखचो आनी तांकां सांबाळचें आवय बापायची व्हड एक जबाबदारी. प्रत्येक जावन चेडूं भुरग्यांक ह्या दिसांनी येवची एक पिडा, गर्भकोशाच्या तोंडाची पिडा वा कॅन्सर, द सर्विकल कॅन्सर, जायत्या स्त्रियांक कश्टार घालते आसा. आनी दीस वेता वेता कॅन्सर जाल्ल्या स्त्रियांचो संख्यो सोडते आसा. आनी त्या देखून भारत सरकारान एक अभियान आरंभ केला. सुमार 14 वर्सां उतरलेल्या आनी 15 वर्सां वरच्या आदी चलयांक एक वॅक्सिन दिवन त्या वॅक्सिना मार्फत हे येवचे कॅन्सर, ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरसांत येवचे कॅन्सर ताका आड बांदूंक, विरोध करूंक आनी अशें ते वाडनाशें करून तांचे भलायकी राखच्या खातीर ह्या अभियानांत आमी वांटो घेवया. प्रत्येक जावन प्राथमीक आरोग्य केंद्रांत, तालुका आरोग्य केंद्रांत, समुदाय आरोग्य केंद्रांत, सरकारी आस्पत्र्यांनी वॅक्सिन मेळटा जाल्ल्यान असो प्रयोजन तुम्ही घेजई आनी हाच्या मार्फत तुमच्या भुरग्यांक सर्विकल कॅन्सर वा गर्भकोशाच्या तोंडाच्या कॅन्सरांत राखजय म्हणून म्हजी विनंती. आमच्या संस्थेने वावुरच्या वैसांची प्रत्येक जावन कॅन्सर तज्ञाची आनी स्त्री रोग तज्ञाची माहिती घेऊन हो विषय तुमकां सांगते आसा. कांय कोणेय सामाजीक जाग्यांनी वांकडी खबर सांगली जाल्यार, घुसपट गोंदळ केलो जाल्यार ताका पात्य नासतना तुमच्या कुटुंबाक चिकित्सा दिवच्या वैजा लागीं वचून समजून घेवन मुखार सरजय म्हणून म्हजी विनंती.